शंकर रामाणी जन्मशताब्दी समारोह या निमतान साहित्य अकादमी नवी दिल्ली आणि थळाव्या संस्थांच्या आदारान आयोजित हो 2 दिसाचो परिसंवाद हांगा घडून येता आणि ह्या परिसंवादाचो मूळ शीर्षक आसा शंकर रामाणी व्यक्तित्व आणि कृतित्व. ह्या पेपर तयार करपाच्या नदरेंतल्यान परत एकदां सगळी कोंकणी कविता वाचपाचो एक संद मेळ्ळी. त्याच बरोबर हालींच जे पुस्तक मराठी अकादमीन काडिल्लें आसा डॉक्टर अनुजा जोशी हांचें तें घेवनूय तातूंतल्यो मराठी कविताय अभ्यासपाचो आनी मागीर पालांड आनी मागीर अंधारवाटा आनी बाकीची पुस्तकाय आभाळवाटा ताजी पुस्तकांतली कविताय वाचपाची संद मेळ्ळी. एक्चुली आमचो ह्या पेपराचो विशयच आसा की शंकर रामाणी हांचे कवितेंतलो अध्यात्म, छंद आनी संगीत असो आसा. खरें म्हणल्यार हे 3 वेगवेगळे विशय आसात. अध्यात्म वेगळें, ताची जोड तुलना करतलो छंद वेगळो आनी छंदाच्याकूय मागीर लागीं अशें संगीत आसा. पूण विचार करतना भावे कडेन म्हणिल्लें, सर आमी हे 3 विशय वेगवेगळे आसात. सर म्हणलें एक तुका जाय तो विशय घे आनी ताच्या संदर्भानूच तूं उलोवपाचो प्रयत्न कर म्हणून. पूण हांगा अशें जालां की सर ज्या विशयाचेर बऱ्या अध्यात्माचेर उलयल्या तोच विशय कोंकणीच्या संदर्भान हांवें हांगसर घेतला आनी ताचेर हांव आतां भाश्य करतलो, कारण कोंकणी कविते संदर्भान सरांचें भाश्य जावंक ना. म्हणटकच तो एक विशय घेवन आनी कोंकणी कवितेंत आनी मराठी कवितेंत म्हाका उजवाड, प्रकाश आनी काळोख हाचें जें नातें अध्यात्मा कडेन आसा तें एक केंद्रस्थानाचेर दवरून म्हजो हांव पेपर तुमचे मुखार सादर करता. सुरवातेकच हांव साहित्य अकादमी आनी बाकीच्या संस्थांक धन्यवाद दिता ही संद म्हजे कडेन उपलब्ध केली म्हणून. शंकर रामाणी कविता ही आपली कवितेंत म्हणटा, कविता येता हांव फक्त तिका येवकार दिता आनी खासा तिगेल्याच हांवें आपणायल्ल्या उतरांनी तिचें मखर सजयता. तेच कवितेन ते फुडें म्हणटात निमणे कडेन, कविता वता खंय वता असो प्रश्न करतात. कविता वता खंय वता म्हाका ताची सुलूस लागना, मात म्हज्या भोंवतणी फाकिल्ल्या उजवाडाच्या हातांनी माये मोगान म्हाका सासपीत रावता. ही जोगलांचें झाड हातुंतली कविता. कवितेची निर्मिती संदर्भान मांडिल्लें कवीचें हें मत. आतां सांगलां तशें रामाणीचे चडावत कवितेंत उदासीनता आनी नैराश्याच्यो असंख्य आडव्यो उब्यो रेशा आसात. जिणेंतले आघात चिमटेत धरपाक पळोवपी ही कविता दुख्खाचे प्रत्येकारी रूप प्रकट करता. रामाणूंच्यो कविता स्वता विशींचे गूढ सोदता. सैमाच्या शोकमग्न उरपाकय ते आपल्या शब्दांनी काव्य रूप दिता. जिवनांतली गूढता सोदप हे ताच्या कवितेचे विशय आशिल्ल्यान अध्यात्माची ओड थंय आसा म्हणपाचें काव्य रसिकांक जाणवता. रामाणी हे मितभाशी कवी, संवाद आनी सुसंवाद आपलेच कडेन करपी. आपल्या जिवनांत आपणाक भोगिल्लें दुख्ख, नैराश्य वा अडचणी संदर्भान तक्रार करपाची वृत्ती नाशिल्ल्यान दुख्ख सहन करून जगपाची तांचे वृत्तेचो आमकां अंदाज येता. हें सगळें सांगपाक कविता ही माध्यम थारता, तातूंतल्यान ते अभिव्यक्त जातात. ते कवितेंतल्यान अभिव्यक्त जातात आनी तिच्या सांगातान जगले आनी लौकीक जगा पासून पयस रावून तांच्यांनी फक्त कविता बरयली आपल्या जिवना विशीं, आपल्या दुख्खा विशीं. शंकर रामाणीन विविध विशय आपल्या कवितेंतल्यान हाताळ्ळ्यात. तातूंत एकाकीपण आसात, तातूंत प्रेम आसा, तातूंत मळब आसा, जमीन आसा, आकाश आसा, उजवाड आसा, काळोख आसा, दुख्ख आसा, जल्म आसा, मरण आसा, जल्मा मरणा मदलो प्रवास आसा, तातूंत भक्ती आसा, आनंद आसा आनी अशे वेगवेगळे विशय ताचे कवितेंतल्यान येवन वतात, मराठी तशेंच कोंकणींतल्यान. रामाणीचे कवितेक अध्यात्मकतायेचें अशें तेचें एक तोरण आसा, कारण अध्यात्मकतेचो संबंद मनशाच्या आंतरीक जिवना कडेन आसता.
अध्यात्म अधिआत्म म्हळ्यारूच स्वता कडेन पळप अर्थात स्वता कडेन पळोवपांतल्यान आत्मपरीक्षण जाता. ताका लागून आपल्या जिवनाचो खोल मेरेन दडिल्लो अर्थ कितें आसा हाचो तो सोद घेता. ताच्या मनांत विचारमंथन सुरू जाता. चिंतन मननांतल्यान एक पूर्णत्वाची आस ताचे भितर निर्माण जाता. अध्यात्मकतायेचो संबंद खंयच्या एका धर्मा कडेन वा संप्रदाया कडेन आसना भौतीक जिवनाचो अनुभव प्राप्त करप होच आध्यात्मीक जावपाचो खरो अर्थ आसा. अध्यात्म म्हळ्यार केल्ली पुजा, प्रार्थना आनी भक्ती. कवी शंकरामण यांनी आपल्या पुराय जिवितांत कवितेची नित्यनेमान पुजा केली. काव्य भक्तीचो मार्ग आपणायलो. हें करतना ताणें केन्ना आपले मोठेपणाचे पोवाडे गायले नात. ते सदांच काळखाच्या पड्ड्या आड रावून आपलें काम करीत रावले. वायट आनी बरें, फट आनी खरें, विस्वास आनी अविस्वास, आनंद आनी दुख्ख, जल्म आनी मरण, आध्यात्मीक मनशाचे अशे दोन पक्ष आसतात. जिवनाक स्पर्श करपी ह्यो दोन बाजू. मनीस निर्जीवतेंतल्यान सजीवपण सोदता आनी सजीव गजालीन तो आपलें अस्तित्व सोदपा खातीर एक सारको धडपडत आसता. आध्यात्मीक जिवनांत उजवाड आनी काळोख काळखाक एक वेगळें म्हत्व आसा. काळोख तशें उजवाडान मनशाक सदांच बुरळ घातले. मनशाक ताणें आपले कडेन आकर्शीत केला. मनीस उजवाडान दिपकावला आनी काळखान तो चांचपडला. उजवाडाचें बोट धरून तो चलपाक शिकला. जाल्यार दुसरे वटेन काळखाच्या विवरांत घुसमटून तो रागार फुगार जाला. रामायणान ह्या उजवाडाक आनी काळखाक आपले कवितेचो विशय केला. ताची असंख्य रुपां आनी प्रतिरुपां आपले कवितेंत तांच्यांनी मांडल्यात. दिवे हे आपले मराठी कवितेंत ते म्हणटात, नुकतेच दूर दूर लागले दिवे. नुकतेच दूर दूर लागले दिवे लावले कोणी असो प्रश्न करता. मी तर आत्ताच म्हटली होती काळोखाची गाणी. दुसरे कवितेत त्याच आशयाची वा त्याच विशयाची एक कविता आसा आनी तेच शीर्षकाची. ते म्हणटा की दूर दूर नुकतेच दिवे उजवाडाचे लागले थवे प्रश्न करता. कोठे काय? मी तर अजून काळोखाचे धरले पाय. हांगा पयले कवितेत कवी काळखाची गितां गायता जाल्यार दुसरे कडेन तो काळखाचे पांय धरता. ह्या दोन कवितेत कवीक तीन प्रश्न पडटा. एक, दिवे कोण लायल्यात म्हणपाचे. हे दिवे उजवाडचे थवे म्हणपाचे आनी खंय लागल्यात असो स्वताकच प्रश्न करता. त्या पयस उजवाडाच्या आलतडी आशिल्लो हो कवी अशे तीन प्रश्न स्वताकच विचारता आनी तो अंतर्मुख जावन ताचो तो जापो सोदपाक लागता. ब्रह्मकमळ ह्या कविता संग्रहांत एक कविता आसा पान नंबर 5. डार्कनेस, मोर डार्कनेस. हांगसर काळोख, गडद काळोख म्हणा कोंकणींतल्यान, किट्ट काळोख, दाट काळोख, ह्या नदले मोर डार्कनेस असो ध्यास घेवन खोल काळखांत बुडी मारून केन्ना तरेन खरीक पावतकीच थंय एक उजवाडाची तरी आपसूक उदेत काय. हांगा कवी खोल काळखांत उडी मारपाक सोदता. पूण ते करतना ते आपल्या जिवितांत केन्ना तरी उजवाडाची तिरीप आपसूक उदेतली असो आशावाद मना कडेन ते बाळगितात. तशेंच ते म्हणटा, भर काळखांत चल चल्लो आनी आतां उजवाडाचे धारेर खोल काळखांत बुडलो. निळे ब्रह्म ह्या कविता संग्रहांतली कविता. तळयेंत वा न्हंयेंत थंड किरां उदकांत बुड मारची तसो कवी हांगा काळखांत बुडी मारता. मूड मारूंक खरीक वचप, भर काळखांत चलप, कवी आपल्या आंतरीक जिवन प्रवासाची गजाल आमकां नकळत सांगून वता. दिवे लागले रे दिवे लागले, तमाच्या तळाशी दिवे लागले, दिठीच्या दिशा खोल तेजाळताना कोणी जागले रे कोणी जागले. पालाण ह्या कविता संग्रहांतली कविता. सरान म्हणलें निर्गुणी केशरी दिवे लागले म्हणून तांच्यान ताचें हें केलां. कवी रामाणी हांणी ही पालाण संग्रहांतली भोवचर्चीत ताजी कविता वेगवेगळ्या अर्थांनी ते कविते कडेन सगळे वाचक आनी अभ्यासक पळयतात. सरांनी ताचें वेगळें इंटरप्रिटेशन हांगसर केल्लें आसा. सरभोंवतणी काळोख दाटला अशा वेळार तमांतल्या तेजा कडेन वचपाची इच्छा हांगा प्रखर जाल्ली आमकां दिश्टी पडटा. काळखांत पयस करून उजवाडाची उर्जा हांगा कवी अणभवता. अणभवा पलतडच्या आत्मीक अनुभुतीचें सैमीक वातावरण हांगा नकळत तयार जाता. कवीक पेटलेल्या दिव्यांची आस लागिल्ली आसा.
ह्या पेटिल्ल्या दिव्यांची आरास नियळटना जिविता कडेन पळोवपाचो एक ध्यास आमकां ह्या कवितेंतल्यान लक्षात येता. ही पृथ्वी स्वयंप्रकाशीत ना, ती सुर्या कडल्यान उजवाड घेता. हे धर्तरे वयलो उजवाड म्हळ्यार सुर्याचें तेज हें एक सत्य आसा. हांगाचो मूळ निवासी आशिल्लो काळोख हेंवूय सत्याचें तें आंग आसा. काळोख हें दुख्ख आनी निरशेणेचें प्रतीक. काळखांत आमी धडपडटात आनी घुस्मटतात. काळोख आमकां वेदना दिता हें खरें आसलें तरी त्या आसपांत जिणेंत सकारात्मक विचाराचें प्रकटीकरण जाल्लें आसा, प्रकटीकरण जाता. मनशाक जिणेंत उजू वाट मेळटा. ताका लागून कवी म्हणटा, खर म्हज्या निरशेणेची दोळ्यांत तुज्या पेटली दुकां. खर म्हज्या निरशेणेची दोळ्यांत तुज्या पेटली दुकां. ताच्या धगान जिणेंत आतां उजवाडाची फुटली पाखां. जोगलाचें झाड ह्या कविता संग्रहांतली कविता. काळखाची तुलनेन आमकां उजवाड आवडटा. ताका लागून ताचीच चड आराधना आमी करतात. काळखांतल्यान उजवाडा कडेन वचपाचो ध्यास धरून आमी आमचें जिवीत सारतात हें खरें. पूण आमची जीण जेन्ना निरशेणेन भरता, आमी दुख्खी जातात, खंती जातात, तेन्ना आमी मोडून पडटात. अशे वेळार आमी आसरो घेता तो काळखाचो. हांगा कवी नेमकें तेंच करता. भर दिसा सकाळीं कवडां धापून हांवें किट्ट काळोख केला आनी म्हज्या काळजा कुडीत कोनशाक हांव एकलोच बसला. कवी काळखाक आनी उजवाडाक समजून आनी जाणून घेवपाचो हांगा प्रयत्न करता. काळोख हें उजवाडाचें खरेलें रूप कवी म्हणटा. आनी उजवाड काळखाचें. स्वताक जाणून घेवपाक आपले भितर ही क्षमता विकसीत करप हो अध्यात्मीक विकास. कवी कवितेंतल्यान आत्मसोद घेता आनी म्हणटा, भायर काळोख भितर काळोख. भायर काळोख भितर काळोख म्हजीच म्हाका मेळना वळख. हांगा कवी आपल्याक तेळटा, नियळटा, ते आपले आत्म्याचें परीक्षण करता. केन्ना केन्ना ताच्या मनात संभ्रम तयार जाता, मनात विचारांचो खेळ चलता आनी ते म्हणटा, आतां रात जाल्या, भायर वारें वादळ नासूनय म्हगेल्या कुडींतले अकस्मात दिवे वतात येतात. आतां रात जाल्या, भायर वारें वादळ नासूनय म्हगेल्या कुडींतले अकस्मात दिवे वतात येतात. म्हळ्यार काळोख उजवाडाचो दिपकावणो खेळ चल्ला. जोगलांतल्या झाडांतली कविता. काळोख आनी उजवाडाची अशी असंख्य रुपां ताचे कवितेंत आयल्यांत. विविध उपमा, प्रतिका आनी प्रतिमा वापरून ह्या काळखाक आनी उजवाडाक तांच्यांनी शब्दरूप केला. म्हाका दिसता ब्रह्मकमळ हो कविता संग्रह जर तुमी घेतलो आनी तो वाचलो जाल्यार असंख्य अशी काळोखाची रुपां आमकां दिश्टी पडटात. असंख्य प्रतिमा तातूंत आयिल्ल्यो आमकां पळोवपाक मेळटा. ते म्हणटात एका कवितेन, 10 दिकांनी निकतोच पालयेंक लागिल्लो काळोख. पाले हो जे सगळ्यान म्हणटात, पालयेंक लागिल्लो काळोख. कितले बरें अशें मांडलात पळय ते. थंड किरांव काळखी रात. अशी शियाळी रातीचो आमकां याद येता. थंड किळाव काळखी रात, शियाळ्या उजवाडांत असो एक कडेन ते म्हणटात. इतल्या अनंत खोल काळखांत अशे तरेन ते कवितेन बरयतात. उदेल्ल्या दिसा उजवाडांत शेणिल्लो म्हजो अपुरबायेचो काळोख. कितली अपुरबाय करता पळयात काळखाची ते. काळखाच्या काळ्या पाणयात देवलो. काळें पाणी आसा, आमचे कडेन काळें रान म्हण एक जागो आसा. काळें पाणयात देवलो. नाल्ल्या दिसाची चान्नी रात अशें ते म्हणटात. कैदाशीन कसो काळोख अशें तो काळखाक ताचो ताच्या संदर्भान उल्लेख करता. माथ्यार न्हाल्ल्या लांब काळख्या केंसांचो वास. निळे निळे ब्रह्म ह्या कविता संग्रहान आयल्या एक वळी. माथ्यार न्हाल्ल्या लांब काळख्या केंसांचो वास. भर दिसाच्या विखाळ उजवाडान एकटोच काळोखाचें बोट धरून. अशे तरेचे उजवाड आनी काळखाची असंख्य रुपां आमकां कवितेन हांगा थंय पळोवपाक मेळटा. तांचे कवितेंत चान्ने आनी काळखाचें मनोमिलन जाल्लें आमकां पळोवपाक मेळटा. ते म्हणटात, काळोख म्हळ्यार रसरशीत चान्ने उमाशेच्या रातीक फुटिल्लें. काळोख म्हळ्यार रसरशीत चान्ने उमाशेच्या रातीक फुटिल्लें. दुसरे कडेन ते म्हणटात, काळखा रातीच्या मेकळ्या मानेर सोडिल्ल्या न्हाल्ल्या केंसांत चान्ने फूल कशें परमळटा. भर उमाशेच्या मदांनीर चान्न्याचो गर्भ सुवाळो. आनीक कवितेंत म्हणटात, फुडली सगळी वाट काळखांतल्यान चान्न्याची दवी फुल्ल. ब्रह्मकमळ ह्या कविता संग्रहांत ते म्हणटात. काळोख पोशांत एक सारको चान्ने ओपीत रावता. काळोख आनी उजवाडाक धरून रंगाच्यो विविध छटा तांचे कवितेन येतात. पळयात, निळे निळे वज्र कसो उजवाड.
निळे निळे वजे कसो उजवाड, काजुल्यांनी दिपकायलो ओलो काळोख निळो काळोख. आतां ओलो काळोख जे आसा इतली सुंदर अशी एक प्रतिमा हांगा येतात. ओलो काळोख वा निळो काळोख, रंगांची छटा आमकां पळोवंक. श्याम सुंदर दाट निळो निळो काळोख अशें ते म्हणटात. शंकर रामाणे हांच्या काळखाक काजुल्यांची साथ संगत आसा. काळोख ओलो आनी तो दाट निळो निळो आसा, तो थंडकिरांव आसा, तो कैदाशीण आसा. न्हाल्ल्या केंसांतल्या त्या काळखात सुगंध परिमळाचो वास आसा. काळोख हो चान्न्याचो सांगाती आसा आनी ह्या सगळ्या वयर ताच्या उजवाडाक ब्रजाची आरास आसा. चिमण्या एक कवितेन, आबाळ वाटा एक कवितेन, हे कवितेत ते म्हणटा, काळोखाची पुसट पुसट लांब लांब तिरकस तार. काळोखाची पुसट पुसट लांब लांब तिरकस तार. फुडल्या एका वळीन ते म्हणटात, कडव्यान म्हणटात, काळोखाची पुसट पुसट वळख अशीच जांभूळगार. कितलो सुंदर उतर ते हांगसर घेतात. आमचे समाजमन काळ्या रंगाक अशूभ मानता. काळो दाग, काळें माजर, काळो कावळो, काळी कांती आशिल्ली व्यक्ती हाचे पासून आमी इल्ले पयस रावतात. आमकां तें नाका अशें दिसता. पूण काळ्या रंगाच्या अंतरंगात विविध रंग आसात ते आमी विसरतात. विविध रंग मिश्रीत केल्या उपरांतूच काळ्या रंगाची निर्मिती जाता. ह्या रंग उत्सवांत समभाव विराजमान जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. हे अदृश्य रुपी साबा रंगूच शंकर रामाणीचे कवितेत अध्यात्माचे बळगे दिता. तांची कवितेची ती शक्त आसा. कवी शंकर रामाणे हांची ही अंधार यात्रा. काळखाच्या पावलांक उजवाडाचो तांचे ध्यास आसा. काळखाचे कळशे आपले हांडीर घेवन तो कवी भोंवलो आनी एक जगलो. कवी काळखाची खेम म्हणल्यार अलिंगन घेता, ताचोच सांगाती जावन आपले जिवीत ते व्यतीत करतात. अध्यात्म म्हळ्यार सादें, सोंपें, सरळ आनी निर्मळ आसप. शुभ्र चान्न्यावरी दिसप आनी वागप लेगीत. ह्या आमच्या अपुर्बायेच्या कवीचे दिसणें सादें आनी वागपूय दुसऱ्याक त्रास न दिवपी अशेंच. कवी शंकर रामाणे हांचे कडेन ह्या सगळ्याच गजालींची हिशोबाची पटी आशिल्ली. सरळ आनी निर्मळ जीवन जगिल्ले हे गृहस्थ. मनशान मनशा कडेन सारकें वागप आनी आपली नैतीक जबाबदारी पार पाडप हो अध्यात्माचो एक मूळ मंत्र. अध्यात्मीक मनीस सदांच ग्रंथ आनी संत हाचे संगतीत रावता आनी वावुरता. रामायणाचें जिवन हाचे पासून आमकां पयस काडपाक मेळना. तांच्यांनी बरयल्लीं असंख्य पत्रां ताची आमकां गवाय दिता. अध्यात्मीक व्यक्ती वेद वाचचे परस वेदना वाचपाचेर भर दिता. त्यो वेदना आमकां मराठी आनी कोंकणी कवितेतून तांच्यो दिश्टी पडटा. ओवळी पोंची ओवळां वेचची तशी ताणें आपल्यो आनी सैमांतल्यो विविध घटकांच्यो वेदना वेचल्यो आनी त्यो कवितेचे वावळेर गुंथिल्ल्यो आमकां पळोवपाक मेळटा. कविवर्य शंकर रामाणे हांणी 16 वर्सां पिरायेचेर 1939 वर्सा प्रकाश सातोळ्यांत ताची पयली कविता प्रकाशीत जाली असो संदर्भ मेळटा. मुखार तांचे सूर्यफूल, कातरवेळ, आभाळ वाटा, पालाण, उर्मिला ही संगीतिकेचें पुस्तक. मुखार वचून जोगलाचें झाड कोंकणीन, दर्पणीचे दीप हेजे वर्सा प्रमाण हांव तुमकां कविता सगळें सांगता. निळे निळे ब्रह्मकमळ, निरंजन आनी गर्भागार अशे मराठी आनी कोंकणी कविता संग्रह तांच्या नांवार आसात. सादारण 6 दशकां वयर चलिल्लो तांचो काव्याचो प्रवास काव्य रिसंग अजापीत करपा सारकोच आसा. हे तांचे कोंकणी मराठींतल्यो कविता एकी कडेन अभ्यास केल्या शिवाय रामाणीच्या मनाचो थाव लागप कठीण आसा. हेंच विधान आमच्या किरणबाईन हांगसर केल्लें आसा. कारण तांचे जर कविता संग्रह पळयले वा कवितेच्या पोंदाक घातिल्ली तारीख जर पळयली मराठी आनी कोंकणी कवितेची, जाल्यार आमकां दोनूय कविता बरोबर वाट चलतना दिश्टी पडटा. दोनूय भाशांतली कविता एकामेकाचो हात धरून वाट चलता. विशयाचे नदरेंतल्यान, आशयाचे नदरेंतल्यान आनी आकृतीबंधाचे नदरेंतल्यान ती एकामेकाचो हात सोडिना, ती वांगडा रावता. एका विशिश्ट काळाची घट्ट पकड आशिल्ली कविता, काळोख आनी उजवाडाचे असंख्य कंगोरे तिका आसात. ते कवितेचो अभ्यास एकठांय करपाक जाय. मानसशास्त्राक केंद्रस्थानांत दवरून ताचो अभ्यास जालो जाल्यार तें आनी चड बरें जातलें अशें म्हजें मत आसा. अंतरीचा दिवा मालवू नको रे अशें म्हणपी गोमंतकी संत कवी सौरभनाथ तांबे हाची ह्या वेळार म्हाका याद येता. तशेंच दिव्यत्वाची जेथ प्रचिती तेथे कर माझी जोडती अशें जातकच
शंकररामाणीक प्रणाम करीन असं दिसता, कारण बाबू वरकर हाचे ह्या वेळाचें म्हाका स्मरण जाता. माझा विराट अंधार ही त्यांची एक सुंदर कविता आसा आभाळ वाटा या कविता संग्रहात. ते म्हणटात, मुक्यानेच सारी रात खोडणारे डोळे, मुक्यानेच सारी रात खोडणारे डोळे, विझलेल्या सोबतीचा चंद्र विस्मृतीत जळे, खोल एकांताच्या तळी फुटे अथांगाला बोल, खोल एकांताच्या तळी फुटे अथांगाला बोल, तम वेचताना कळे मग्न सावल्यांचे मोल, तार तार तापलेली कोण छेडते सतार, सूर सूर झोकलेला माझा विराट अंधार. शंकर रामणीच्या या अंधाराला सतशा प्रणाम. धन्यवाद.